हॅलो फ्रेंड्स, आज आमी गोवन दाळचो रोस कसो करपाचो तो पळोवया। जशें की तुमी प्लेटीन पळयता, एक सिंपल गोवन वेज मील हांवें तयार केला। बटाट आनी वांयग्याची कापां, एक तोराची शीर, सोलकडी, रायस आनी दाळचो रोस। आमकां लागतले मिरच्यो, सांगो, एक कांदो, एक धाकटें वांयगें मोठें कापिल्लें, एक धाकटो बटाट मोठो कापिल्लो आनी एक धाकटें टोमाट। आनी हें जशें की तुमकां दिसता आमचे पणसाच्यो ते बियो आमी काडल्या आनी 2 कुडक्यांनी कापून तांचे वयलें जे कल्ल आसा तें काडलां हांवें। हें बी आमी घालतली आमच्या दाळच्या रोसान। हांवें घेतल्या सुमार 200 ग्राम तुळची दाळ। ही आमी करतली बॉयल आनी ही बॉयल करता आसतना आमी हातून बटाटाचे कुडके, लांब चिरिल्ल्यो हरव्यो मिरसांगो आनी एक बारीक चिरिल्लो कांदो कापून तातून घालून एक 10 ते 15 मिनटां बॉयलाचेर हाडटली। बाकीच्यो भाजयो आमी मागीर घालतली, कारण की तांकां शिजपाक इतलो टायम लागचो ना आनी चड शिजिल्ल्या कारणान त्यो सगळ्यो भितर विरगळटल्यो, म्हणून बाकीच्यो भाजयो आमी मागीर घालतली। मातशे वेळान बॉयल येना फुडें आमी पणसाची भिकणां घालतली, कित्याक ताका मातसो शिजपाक टायम लागतलो। सो ह्यो परत्यो घालून मागीर हातूंत सांगो घालून मातशे वेळ शिजयतली। टोमाट आनी वांयग्याचे कुडके हांवें घालपाक लास्ट दवरल्या, कारण तांकां शिजपाक खूब कमी टायम लागता। ह्या मिश्रणाक आतां एक 15 ते 20 मिनटां बरी शीज येवनी। आतां आमी वांयगी आनी टोमाटाचे कुडके घालूंक शकतात। हांकां घालून एक आनीक 10 मिनटां पर्यंत बॉयल येवनी। त्या म्हणसर जो मसालो आमकां लागतलो तो मसाल्याचें मिश्रण आमी तयार करूयात। एक तवो तापपाक दवरुया आनी तवो तापले उपरांत तातूंत 1 कप भर सोय घालया। सोय घातले उपरांत तातूंत 5 ते 6 सुक्यो तांबड्यो मिरसांगो घालया आनी 2 व्हडले चमचे सुक्यो कोरिएंडर घालया आनी एक 4-5 धाकटे तुकडे कांद्याचे घालुया आनी बरें भाजून घेवया। बरें भाजून जातकच मातशें न्हिवोवया आनी मागीर हें आमच्या एक मिक्सराच्या जारान शिफ्ट करूया। मागीर एक बारीक कप तातूंत उदक घालून मिक्सराक लावन ताजी एक फायन बारीक पेस्ट करून घेवया। पेस्ट मात बरी फायन बारीक वांटून घेयात। आतां म्हणसर आमचे दाळीचे आनी वेजिटेबल्स जे आमी बॉयल करपाक दवरिल्ले ते बरे शिजून आयले आसतले। आतां ही जी आमी पेस्ट तयार केल्या ती पेस्ट आमी ह्या मिश्रणान मिक्स करूया। ही पेस्ट दाळीन मिक्स केल्या उपरांत तातूंत हळद आनी जाय तितलें मीठ घालूंक विसरूं नाकात। मीठ आनी हळद घातले उपरांत आनी एक ताका बॉयल येवनी। एक 7 ते 10 मिनटां बॉयल आयल्यार खूब जालो।
बरी शीज आयिल्ल्या उपरांत बारीक चिरिल्ली कोथमीर घाला आनी तुमचो दाळचो रोस रेडी आसा. हांव असले जायते गोवन डिशीज, ऑथेंटीक गोवन डिशीज म्हज्या चॅनलाचेर अपलोड करीत आसता. तुमकां जर पळोवपाक इंट्रस्ट आसा जाल्यार म्हज्या चॅनलाचेर सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका. आनी जर तर तुमकां आयचो हो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायकूय बी करात. आनी तुमकां जर कितें सजेशन आसा जाल्यार कमेंट केल्यार हांव खूब हॅपी जातलें. थँक यू सो मच फॉर वॉचिंग दीस व्हिडिओ टील द एंड. हांव तुमकां म्हज्या नेक्स्ट रेसिपीच्या व्हिडिओन मेळटलें. अंटील देन टेक केअर and bye bye.